दयाळ काकुळतीच्या बोगस पापा मुगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकुळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळता आयच्यान ती सकट सांगता हे जेजू हांव काकुळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळता आयच्यान ती सकट सांगता पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासू कश्ट व्हडले हिमकोडाचेर सरांजळच्या उज्याचेर हे जेजू हांव काकुळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळता आयच्यान ती सकट सांगता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान 33 डेसाची रितीर जावन आसा आयची. आज आमच्या मदीं आसतना फादर रॉक मायकल रिपेंडन्स पश्चाताप. म्हज्या मोगाच्यान आज आमकां जण पश्चातापाची गरज. आमी जण एकले हांवें तुमी जण एकल्यांनी आज पश्चाताप करूंक आमकां देव उलो मारून आसा. त्या खातीर आज पश्चातापाचे फादर रॉक मायकल अपूर्व शिकोवन दिवन हे आराधन ते मुंदरून व्हरतले. माग्या आयचे आसा सुम्या आज एक पश्चातापाचे काळीज म्हाका फावो कर. कित्याक म्हणल्यार एझेकिएल प्रवादी पुस्तकांत एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 26 आणि 27 पळय. एक एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 26 आणि 27. एक नवे काळीज हांव तुमकां एक नवे काळीज आज हांव तुका दितालो आणि एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले पत्राचे काळीज तुमचे कुडीचे फातरांतले काळीज हांव काडटलो. आज मुचे भितरले तुमचे भितरले फातराचे काळीज. जायते पडे म्हज्या मोगाचे न्हू आमी सगळे करता जाल्यार 40 दीस उदक पियान आसतना आमी उपास धरता. जांफ्रो हर एका दिसा हर एकांत आमी भाग घेता. कुर्सा वाट्यान भाग घेता सगळ्यांत करता आमी. 18 वर्सां हांव राग दवरता जाल्यार तांचे लागीं आमी उलयना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाची उतार आमकां जण एकल्यांक आज म्हणटा की एक नवे काळीज हांव तुमकां रोसून दिता. आज आमची काळजां नवी जायची, आमची चिंताप नवे जायची. आज इम्पॉर्टंट हांव खंयच्या वस्तूचें ध्यान दिवन आसा. आज म्हाका उपास करूंक इजी जाता जांफ्रो. आज त्याच म्हज्या घोवाचेर, त्याच म्हज्या बायलेक, त्याच म्हज्या इश्टाक म्हाका कोणें सतयलां, म्हाका कोणें बुडयलां, हांव तांचे लागीं उलयता गी. ना तांकां शिराप नासा गी, तांचें नांवपाड करनासा गी. खंयच्याच गरजेचे म्हूण एक घडी आमी समजून घेवंक जाय. परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आज कॉलेस्कराच्या पत्रांत 2 सोवी वळी एक घडी पळया. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सवी जिवंक तुम्ही फुडें सरा. पळय परतून म्हणटा क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला. सोमी सडवंदा जीव दातर म्हणून स्वीकार केला जाल्यार देखून ताचे सवे तुम्ही जिवंक फुडें सरा.
ताच्या सांगात जियेची, ताच्या सांगात आमी जिये, तो जियेता त्या करता तुम्ही जियेया. आम्ही जिवंक जाय. कोणा सांगता? सोम्या सांगता, रागा सांगता नाही, मोसरा सांगता नाही, हाकारा सांगता नाही, हेरांची खबर उलयना वायट करच्या सवय सांगता नाही. आज आमची काळजां आनी मना परिवर्तन जायचे म्हज्या मोगाच्यान. त्या दळा आमी जे कितें मागता तो देव आमकां फावो करता. पयले आमच्या सुम्या सांगता एक सम रावंक जाय. तूं जियेता त्या खातीर जियोंक जाय. आमी जियेचे जाल्यार आमकां जियोंक दिनातली थोडी संगत्यो आसात ते जावन आसा आमचे पाताक. पाताक आमकां देवातान पयस व्हरता, आमकां देवा सांगता जियोंक दिना. सलवणी अनुभव करीत आमी इरार जाता, देदस्पर जाता, रातभर न्हीद येना, रातभर न्हीद येना. कितल्यो भाव भयणी सांगता ती, ब्रदर आमच्यान कितेंय जाल्यार करी येत जाल्यार आमच्यान भोगसूंक जायना, भोगसूंक जायना. परच्या दिसा सुमार दिसा पयले एका भयणीन म्हाका शेअर केले, घडीच जावन आसा, ब्रदर 8 वर्सां म्हज्या गांवले उलयना. आतां रितीरेंत जायते म्हज्या भितर कांत येयल्या बरी आसा, बट म्हाका उलोवंक नाका ब्रदर, नाका नाका. तितलें केलां तेणें उलोवंक नाका, म्हाका नाका, म्हज्यान जायना, म्हज्यान जायना. जाल्यार म्हाका कळीत आसा हांव करता रॉंग, हांव कळीत आसा म्हाका हांव करता चूक म्हणून. म्हाका कळीत आसा कशें हांव म्हज्या गांवले उलयना जाल्यार कशें त्या सुमिले हांवें काकूत मागचें. म्हाका कळीत आसा ब्रदर, प्लीज म्हज्या खातीर माग. कित्याक म्हळ्यार एक पटी उलोवंक आनी जें कितें ताणें केलां, जें कितें म्हज्या मतींत आसा म्हज्या जिवितांत डिलीट जावचें तर माग, डिलीट जावचें तर माग. हांव मागून आसा ब्रदर. ह्या दिसांनी सिर्फ उपास हांव करनासा. कित्याक म्हणल्यार हांव मागू जेजू म्हाका एक काळीज दी भोगसूंचें. पळय खरें मागणें जावन आसा. म्हजें गोले उलोवंक आसा, जेजू म्हाका प्लीज म्हाका भोगसूंचें काळीज दी, ताजें राजी जावचें काळीज दी, ताजे सांगत रावचें काळीज म्हाका आज दी जेजू. कंटिन्यू हांव मागून आसा ब्रदर. आनी म्हाका कळीत आसा की हांव खंडीत जावन हांव भोगशीत म्हज्या गोवा लागीं सांगात रावता. सिर्फ हांव कृपा मागता, म्हज्या खातीर मागा. पळय म्हज्या मोगाचेर एक मागणें, एक मागणें आमच्या जिवितांत. पळय देव आमकां शिकयता. आमी ताचें उतर आयकूंक जाय. तो कितें म्हणटा आसतना उतर आयकूंक जाय. ताचें उतर आमी कान दिवंक जाय. त्या खातीर म्हणटा पळय देखून ताचे सवय जियोंक तुमी फुडें सरा. ती पळय भयणीक 8 वर्सां घोव राग आसा, ती कळीत आसा. जर हांव म्हज्या घोवाक भोगसून ताच्या सांगत रावत जाल्यार खंडीत जावन हांव म्हज्या सुम्यासा रावला आसा म्हणल्यार खात्री आनी पातयेणी म्हाका आसा, म्हाका आसा. हे इम्पॉर्टंट. म्हज्या मोगाचें परतून या साम चॅप्टर 1 वर्स 1 to 3 पळया. जो मनीस खोट्याच्या बुदी प्रमाणे चलना, पातकाचे वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता बसना, बघा सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. वर्स 3, तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार दिता आनी ताची पानां केदीस भावानांत. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. आज पळय देवाची तो वाळत्या उदका देगेर लायलेले एका रुखा बरी. एक रूख एका वळाच्या देगेर न्हंयच्या तडीर आसता, वयस जाल्यार तो रूख भावना, ताची पाळां उदका लागीं आसा. आज आमच्या जिविताची पाळां सासणी जिवीत दिवच्या ज्या जेजूच्या मोगा लागीं आज रोमोवंक जाय. जेजूच्या मोगाची सकत आमी अनुभव करचे जाल्यार आमची पाळां आज जेजूच्या मोगा लागीं आज वसूंक जाय. त्या खातीर आमी खंय चुकता तें पळोवंक जाय. जायते पटी म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत जायती उसामळां आसता, आमकां सॅटिस्फॅक्शन ना, आमच्या मतींत इतली बेजारी आमकां कळीत ना. त्या वेळार सगळें वायट म्हूण आमकां भोगता. आज आमी हेरांच्या विशयां उलोवच्या बदला हेरांचें बरें पळोवंक जाय. आज हेरांचे विशय बरें चिंतूंक जाय. म्हज्या मोगाचें वायटाक आमी पाठ करूंक जाय. तेन्ना आमच्या जिविताची पाळां जेजूच्या मोगा लागीं रोमोवन आसतात. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8 जाकोबाच्या पत्रांत 4 ते 8 वेळ पळया. देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. देवाक आज आमी लागीं सरया, देवाक. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर सगळे आमी देमी घालया. एवकरिस्तांतल्या जेजूक सडवंदर आराधन करया. ताची काकूत आमी अनुभव करया, ताची पदवी आमी अनुभव करया, ताची गूण सकत आमी अनुभव करया. आज मागया जेजू म्हजें मन परिवर्तन कर, म्हजें काळीज परिवर्तन कर, तुज्या मोगांत म्हाका एक कर म्हणून मागया.
तुझ मोजो वासरो तुझ मोजी खोटे तूच मुजो खरो इष्ट तुझ मोजो खोरोई तूच मुजो देव तुझ मोजो देव तूच मुजो आसरो तुझ मोजो आसरो तूच मुझे कोटे सुम्या तुझ मोजे खोटे तूच मुजो खरो इष्ट जावन आसाय तुझ मोजो खोरोई तूच मुजो देव जावन आसाय तुझ मोजो देव Psalm chapter 18 verse 1 जण एकली ते जेजूचे आमचे दिश्ट कांसवया ते जेजूक आमी स्वागत करी आमच्या काळजांत दाविदाच्या किर्तनांत आमकां बापूर बायल म्हणटा सर्वेस्पर हांव तुजो मोग करता सर्वेस्पर सगळी म्हणया म्हज्या फाटल्यान सर्वेस्पर हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता बोळ तू मुझे बोल सर्वेस्पर हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बोळ सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तू मुझे बोल सर्वेस्पर हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बोळ सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तू मुझे बोल सर्वेस्पर म्हजें खडाप सर्वेस्पर मुझे खडा म्हजे कोटे म्हजो सडवणदार मुझे कोटे मुझो म्हजो सर्वडा देव म्हजे खडाप मुझो देव मुझे खडा हांव तुका शरण येता हांव ताका शरण म्हजी येता डाल म्हज्या तारणाचे सिंग म्हजो बुरूज मुझी डाल मुझ्या तारणाचे शिंग मुझो बुरूज म्हजे खडाप हांव तुका शरण येता मुझे खडा हांव तुका शरण म्हजी येता डाल म्हज्या तारणाचे सिंग म्हजो बुरूज मुझी डाल मुझ्या तारणाचे शिंग मुझो बुरूज आमचे दोनी हात जाता जाल्यार उबारी आनी ते जेजूक म्हणे तुंस म्हजो आसरो तुंस म्हजे कोटे तुंस म्हजो खरो इश्ट तुंस म्हजो देव म्हणून आमी गायनाद्वारे जेजूक आराधन करी अर्घ म्हणया वळा तुझ मोजो आसरो सगळे सांगता म्हणया आमी वळा तुझ मोजी खोटे तुझ मोजो खोरोई तुझ मोजो देव तुंस म्हजो आसरो सुम्या तुझ मोजो तुंस म्हजे कोटे जावन आसाय जेजू तुंस म्हजो खरो इश्ट जावन आसाय मोजे जेजू तुंस म्हजो खोटे देव तुंस म्हजो सर्वंदार तुंस म्हजो आदार तुझ जावन आसाय मोजो खोरोई तुझ मोजो देव Psalm chapter 46 verse 1 सगळे म्हज्या फाटल्यान आमी रिपीट करया देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ देव आमचो आसरो आनी आमचे कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक देखून सदांच भूंय तयार कापास जाल्यार देखून भूंय कापास दोंगर जाल्यार दर्याच्या गुड्यान परतीस जाल्यार दर्याच्या गुणांत दर्याचे उदक गरजून फेणास जाल्यार दर्याचे उदक गचून फेणात आनी जाल्यार ताच्या उसांबळे दोंगर तरतरतीस जाल्यार आनी ताच्या उसांबळे दोंगर तरतर आमी भियोंची नाव आमी भियोंची नाव दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा दरबाराचो सर्वेस्पर आमचे जाकोबाचो सवय देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा दरबाराचो सर्वेस्पर जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे दळबराचो कोटे सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा दरबाराचो सर्वेस्पर जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे दळबराचो कोटे सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा दरबाराचो सर्वेस्पर आमचे सवय जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आराधन आमचे करता सगळ्या ह्या काळजात कामळ मुकामळ सुद्धा म्हज्या सेवा हांव जिवितांत करता सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा आराधन करता सगळ्या ह्या सगळ्या ह्या मुकामळ काळजात सोदता मुकामळ सुद्धा म्हज्या जिवितांत सेवा सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा. हांव तयार आसा हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू. जेजू हांव तयार हांव आसा. तयार आसा जेजू हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा. हांव तयार आसा हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार हांव आसा. तयार आसा जेजू हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू
जेजू हांव तयार आसा तयार आसा हांव तयार आसा सगळे म्हणे आमी आवळार हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा Psalm chapter 16 verse 5 सर्वेस्परा तुंच मुझे दायज तुंच मुझे पात्र तुझ्या हातान आसा मुझे अद्रश्ट आज सर्वेस्प्रमाणे सोम्याक म्हणे तुंच म्हजो दायज तुंच म्हजो आसरो जावन आसाय आज त्या जेजूक आमी आराधन करया ताका आमी स्तुती करया Psalm 103 verse 1 आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हज्या सगळ्या अंतस्कंठाची स्तुती करूं verse 2 आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी तुजे उपकार कितेंच विसर नाका verse 3 सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सर तुजी पिडा पयस करता verse 4 तुजो जीव फोंडांतलो निवारता तुझ्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुतीचो मुकुट घालता verse 5 तुजी जीणभर आपल्या देण्यांनी तो तुका दादुशी करता आज आमच्या आपल्या देण्यांनी दादुशी करच्या त्या सडवंदराक आमी आराधन कर म्हणया तूंच म्हजो रक्षा तूंच म्हजो वैस तूंच म्हजी सकत तूंच म्हजो देव म्हणून त्या सडवंदराक आराधन कर म्हणया वेळार तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो खरो वैज तूंच म्हजो खरो तूंच म्हजी सकत तूंच म्हजे सकत तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो रक्षा तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो खरो वैज तूंच म्हजो खरो तूंच म्हजी सकत तूंच म्हजे सकत तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो देव आराधन करता आराधन करता सगळ्या ह्या काळजांत ह्या काळजांत मुखामळ सोदता मुखामळ सोदता म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा. हांव तयार आसा आराधन करता ते जेजू आराधन कर म्हणया आराधन त्या करता सर्वांना आराधन कर म्हणया त्या जीवदाता आराधन कर म्हणया आमकां जिवीत दिवच्या सर्वांना थांबन आसतना आराधन कर म्हणया आमचे सकत वापरन आमी आराधन कर म्हणया आमची काळजां उक्ते आमी आराधन कर म्हणया सर्वस्वांत हांव तयार आसा हांव तयार आसा सोम्या हांव तयार आसा जेजू जेजू हांव तयार आसा म्हज्या जेजू तयार आसा तूंच म्हजो आदार तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो हांव भरवसो तयार आसा तूंच म्हजो जीवदातर जावन आसाय जेजू हांव तयार आसा तूंच म्हजो आदार जावन आसाय जेजू तुका आराधन करता वाकणटा देवास्ता नमस्कार करता जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा. तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा म्हज्या दुनिया जेजू हांव म्हज्या तयार सर्वंतरा. आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांचोवया हांव तयार आसा जेजू Psalm 9 verse 18 म्हणटा कित्याक घरचे म्हणटा तो सासनाक विसारना घरचे म्हणटा तो सासनाक विसारना दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना दुबळे धाकटे जावन ह्या पवित्र सगळ्याच्या आराधनांत आमी जण एकले जमो जाल्या आज आमचो भरोसो सदांकाल तो व्यर्थ करचो ना व्यर्थ जावंक दिवचो ना कितकाय दीस जावन हर एका दनपरात युक्रिस्ताच्या मुखार हांवें बसून आसां ताचे उतार वाचून आसां आयकून आसां ताचे नदर लावन आसां आमचो भरोसो सदांकाल तो व्यर्थ जावंक दिवचो ना ताची अर्घा दिवया आराधन करुया स्तुती करया आमी ताचे नदर लावन रावया
त्याची कृपा, त्याची पदवी, त्याचे सकत अनुभव करून अंगाशी टेस्टमनी आम्ही ऐकूया वेळा. I'm Jaisal from Mangalore and I wanted to give 2 testimonies. First, my grandmother has lung cancer and was very sick from the past 3 months and was not able to eat anything. From last month, she was not even able to have a sip of water. We prayed daily and sent prayer requests to the Divine Mercy group, who sent us the Word of God, which we recited daily faithfully. She underwent a procedure and is now able to eat and drink properly. The second is for me. During the time that she was sick, I had a very important international exam to write and I had no time to prepare. I prayed and sent prayer requests to the group. And again, with God's blessings, the Holy Spirit guidance, and everyone's prayer, I was able to pass with really great score. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. And thank you to everyone who kept us in your prayers. जणिकले उकरिस्तांतले जिजू लगी आमची दिश्ट कांसोव्या काकुळदारा जिजू लगी आज ताची काकूत उलोवमान माग्या ताची काकूत आमच्या जणिकल्यांची देवणीच्या खातीर ताची कृपेन आमी भरचे खातीर सांगता म्हणी आमी सत्मंता देवा सर्वदेदार बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्रात्म्यावरवी गर्भेत संभवलो आमकां मुरयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता खालकने कसुसले ताका कुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्यांमध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गात चडलो सर्वदेदार बापाच्या उजव्या बसला थंय तां जिव्यांची आनी मेल्यांची मुसबी करूंक येतालो सन्मानता पवित्रात्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज समका येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार. बरी कृपे मुरलेले समितीचे संगता श्राम देव स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये दवाचे में आमो प्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपे मुरलेले समितीचे संगता श्राम देव स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये दवाचे में आमो प्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपे मुरलेले समितीचे संगता श्राम देव स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये दवाचे में आमो प्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या तसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांगाता म्हणून ते जेजूचे आमचे दिश्ट कांचन म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या बरेपणा पासून जणिकली त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोव्या. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 11 म्हणटा की सगळ्या कुटुंबांक जेजूच्या हातांत समर्पित करून माग्या. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत मानतालो कोणच लजेक पडचो ना कोणच लजेक पडचो ना. आमचे लज आज आमचे तन पयस करूं जेजू ह्या सुवातेर आमच्या मदें हजर जाला. आज पवित्र सांगता त्या प्रमाणे जो कोण ताका सत मानतालो त्या जेजूचेर पातयेणी दवरया. आज माग्या आमच्या कुटुंबां जेजूच्या हातांत समर्पित करून माग्या. आमच्या कुटुंबांत असले उणेपण अस्कत काय इराराय बेजाराय आमकां सोन पयस सरोवन दी. मागच्या वेळा जफाने चॅप्टर 3 वर्स 17 म्हणटा सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारी जावन आसा. आमचे कुटुंब जेजू मुखार उबार आमी सांगाता ह्या वेळार म्हणया कित्याक म्हणल्यार आज सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारी जावन आसा. आमच्या कुटुंबांतले समस्या आमच्या कुटुंबांतले असमाधान इराराय बेजाराय आज आमच्या कुटुंबात शांती ना समाधान ना. आमची भुरगीं आमचे उलयनात पयशांचो अभाव आसा हातागाली कामां पोंता पावनात लाखांनी रीण आसा कोर्टान केस आसा जांफ्रो. आज जांफ्रो डायवर्साक तुमी एप्लाय केला जांफ्रो भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागा सैरिक्योनांतल्या बाबणे खातीर मागया. आज आमच्या कुटुंबांतले सगळे समस्या जेजू मुखार उबारया. आमच्या कुटुंबांतले उणेपण इराराय बेजाराय संपूर्ण तो जेजू पयस करूं दी. सर्गींच्या सक्तेन सर्गींच्या ग्रेस्के तो जेजू आम्हा सर्वांक भरून दी म्हणून मागया. सांगाता म्हणया सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारी तो. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारी तो. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारी तो. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा
जय दितलो झुजारितो सर्वेस्पोर तुझो देव तुझ्या मध्ये असा जय दितलो झुजारितो आज खंयच्या समस्यान आमच्या कुटुंब असा जैत दितलो झुजारी आमच्या संगात असा आमची तकली केदीस लचे सकयल घालूंक तो दिवचो ना तर जेजूचेर पातयेवया आनी आमच्या कुटुंबान कितें समस्या आसा मात्र न्ही सगळ्या संवसारान आज कश्ट जाल्या भाव भयण्यांक कुटुंबांत आज कश्ट इराराय बेजाराय अस्कत असमाधान ह्या सगळ्या सांकड्यान कश्ट जाल्या भाव भयण्यांक जेजूच्या हातान समर्पित कराय म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 आज जेजून तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो मनशाक ते साध्य वय पण देवाक सत्संगती साध्य जावन आसा आज मागीर आमच्या मोगाच्यानो काम ना कितली भावभयणी आज भायल्या गांवांत आसात आमच्या तरणाटे कितले आसात तांकां काम ना कामाचे समस्या आसा आज कश्टान आसात ते इरारान आसात बेजारान आसात विजाचे समस्या आसा आज बिजनेस डाऊन जाला रिणार आसात जागो सेल जायना जाग्याचे प्रॉब्लेम्स आसा पेपर सारके नात आज तुज्या घराचे समस्या आसा घर तुज्या नांवार ना जावं फुरो घर अर्द्याक रावला जावं फुरो भाड्याच्या घरांत आसा जावं फुरो हे सगळे समस्या आमी जेजूच्या मुखार उबारया जेजू तुझ्या मुखार आमी समर्पित आहोत जेजू हे सगळे कश्ट इराराय बेजाराय अस्कत काय तुझ्या मुखार उबारता कामनांतल्या फावो ती कामां फावो कर जेजू तुझ्या नांवान तांकां जैत बळ भलायकी लाभय जेजू जेजू आज कंगाल जाला निराश जाला इरारान आसा जेजू तुवें मात्र तांकां फावो ती कामां दिवंक शकताय जेजू जेजू ह्या कश्टांत तांकां निवार जेजू ह्या इरारेंतल्यान तांकां सुटका लाभय जेजू तुज्या आत्म्यान तांकां बोर तुज्या पदवेन तांकां बोर तुज्या कृपेन तांकां बोर जेजू आज ते चंचल जाला देदस्पर जाला जेजू जेजू आज तुजेर पातयेर दिवन मागता हांव जेजू आज कामनांतल्या हर एकल्या भावभयणां कामाच्या तलाशांत आसात जेजू ती आज तांचे दाय दाखय तांचो फुडार तूं आशिर्वादीत कर बेसाम आनी बर म्हणून आमी तुज्या लेगी पारातून मागता जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून लूक चॅप्टर 11 वर्स 10 कित्याक मागता तो हर एक लोक घेता सोदता ताका मेळटा आनी बडयता ताका उक्तें जाता आज माग्या आमच्या सगळ्या इवाज जाणां खातीर माग्या इवाज जाणांची मना काळजां बदलुचे तर माग्या इवाज जाणां पवित्र आत्म्यान भरचे तर माग्या वायट सांगल्यार तांकां सुटका मेळचे खातीर माग्या तांणी हातागेली कामां तांची पोंताक पावोवन दी म्हणून माग्या सर्गीच्या ग्रेस्केन आमची भुरगीं आमची इवाज जाणां भरून दी म्हणून माग्या कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा जावं फ्रो सगळ्या आमच्या भुरग्यांची मना काळजां उंच वाडून दी एग्जामीन बरे मार्क्स घेवचे तर माग्या माग्या विशेषतेन कितली ल्हान भुरगीं पिड्यान आसा
तुमच्या हुस्क्यार तुमची भुरगीं आसात जाल्यार ह्या जेजूचेर पातयेया आनी त्या भुरग्याचेर मागा. जेजू म्हज्या भुरग्याक बऱ्या पाडला पळय, म्हज्या भुरग्याक हात लाय जेजू, ह्या बंदकणितान सुटकला पळय जेजू. विस्वासान मागा म्हज्या मोगाचेर. हो वेळ मागचो, तुमचे ते हजारो लोक मागोवन आसा. कित्याक आज मागा, कित्याक हर एका स्वता गेल्या वेळा ल्हान ल्हान भुरगीं तांच्या हाताचे प्रॉब्लेम चलोवंक जायना, उलयनात, कान आयकनात, जावं विंगड विंगड समस्यान तुमची भुरगीं हट करतात आनी रातभर भुरगीं सतयतात. आज ल्हान भुरग्यां खातीर एक ल्हान भुरग्या बाळका खातीर माग्या. आज सुमेची सकत तुमच्या कुडीच्या विशयान वाडोवन येवं दी. खंयची भुरगीं तुमच्या हुस्क्यार आसा ते तकले हात धर मागा आनी जेजूचे दिश्ट कांचया. जेजू आज मागता हांव जेजू, ह्या ल्हाना भुरग्यांक हात लाय जेजू. सुमे तांच्या शिरान घटाय दी, ताच्या हाडान घटाय दी जेजू. जेजू आज खंयची भुरगीं उलयनात, कान आयकना जेजू. त्यांच्या टायमार ती एक्टीव आसली, एक्टीव जाय आसली, आज ती एक्टिविटी नाच जेजू. तांकां राग जेजू. जेजू तांकां हात लाय जेजू, तांकां बऱ्या पाडला पळय जेजू. कितली आवय बापाय रडोन आसात जेजू, हँडिकॅप्ड जाल्यात कितली भुरगीं जेजू. जेजू तुजी काकू तांचे देवय, तुजी कृपा तांचेर वाडोवन येवं दी. आज सगळ्या संवसारान ल्हान भुरगीं कश्ट जाता, जेजू तांची काकूत कर म्हणून तुज्या लागीं पारातून मागता हांव. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून मागया प्रत्येक तरान चवथ्या मिस्तरान Acts of Apostles chapter 2 verse 21 ದಂದುಚ ಕೃತ್ಯಂತ ಆವಿಸ್ವ 2:21 त्याद्वारा सुमेचना उला मारतले हर एकला सडवण लाभतली. आज त्या सडवणदारा जेजू लागी मागया, ताजी सडवण आज आमी अनुभव करया. कितें पितीसपणां आसात, आज वायट संवयत आसात, तांचे खातीर मागया. सोरो, सिगरेट, गांजा, ड्रग्स, अनिस्केळपण, अपस्वार्थ असल्या सगळ्या वायटांत सुटका जोडची तर मागया. पितीसपणां सांपडल्या पावणे एका निजा देव आराधना करचे बद्दल लिंब्याक खंयच्या वस्तूक आनी खंयच्या पितीसपणाच्या काणयेक आज आमी चिंतून आज आमी आराधना करता जांफ्रो. आज मागया विशेष रितीन सोमेच काकूत आम्हा सर्वांची देवणीच्या खातीर मागया. प्रत्येक तरान अनेक वायट संवय, राग, द्वेष, मत्सर, गर्व, एकामेका सकयल घालचे, आडपाय दिवचे, वायट उलोवणे, हे सगळ्या वायटांत सुटका जोडची तर मागया. प्रत्येक कोर्टान कितले लोकांचे केस आसा, कितले लोकांचे आज जैलांत आसात, निरापराधी बाबणी कश्ट आसात, तांचे खातीर मागया. आज ह्या संवसारांत चलचे झगडे, झूज, मारेकार, पिडा ना पयसो म्हणून मागया. सगळ्या संवसारात शांती, समाधान स्थापीत जावं दी. सोमेच काकू सगळो संवसार अनुभव करूं दी. वायटाक पाटकन नवे जियो तोच जेजू जणकला कृपाने बोळला बुद्धी म्हणून मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची
कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून आता चला एक घडी आम्ही ती घाल्या मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 16 सिमा पेद्रून जाप देऊन म्हळाय तू क्रिस्त जिव्या देवस पूत सगळ्या पिढ्यास ताका ते माग्या आज सम्या तू क्रिस्त जिव्या देवस पूत हांव पातयेता तू म्हजी पिडा बरी करूंक शकताय तू म्हाका नितळ करूंक शकताय आज तू म्हणजे सगळा कष्ट तर म्हाका निवारूंक शकताय सगळं अस्कत म्हाका सुटका लाभोवंक शकताय आज माग्या प्रत्येक तरान जेराम्या चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजें काय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर आज माग्या पेद्रोन म्हळ्यार बरी तूंच क्रिस्त जिवे देवचो पूत आज त्या जेजूद्वारी मात्र आमची पिडा बरी करूं जाता जांफरो आमकां कॅन्सर आसा कुडीन खंयच्याय सुद्दां गांठ आसा जांफरो जिराना जेवले लंग्स लिव्हराचे समस्या आसा किडनी डायलिसीस आसा प्रोस्टेट एनलार्ज जाला मोशनाचे प्रॉब्लम आसा युरीन इन्फेक्शन आसा हार्ट ओपन सर्जरी करीचे म्हणला डिस्काचे प्रॉब्लम आसा कुडीच्या खंयच्या विशयान गांठ जाला जांफरो आयज मानसिका पिड्यान आसा जांफरो शिरेचे प्रॉब्लम्स जांफरो विंगड पिड्यान कश्ट जाल्या बाबणे सुमेचे वर्सां बेडसोल सावन बेड्डार आसा जांफरो तांचे खातीर माग्या लास्ट स्टेजीस ICU वेंटिलेटर आसता बाबणे तर माग्या सगळ्या संवसारान कश्टाच्या पिडेस्ता खातीर समर्पित कर माग्या सोमेची काकू तांच्या कुडीच्या विश्वानी वळून दिवळा सोमेची दैवीक सकत जण एकला पिडेवंताचेर चित्र माग्या जाता जाल्यार आमचे दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया आनी माग्या वेळार प्रत्येक तरान घर एक कश्ट जाल्या बाबणे तर माग्या दुकान आसता खातीर माग्या उतर प्रायचे खातीर माग्या लास्ट स्टेजीर आसता खातीर माग्या ICUत आसता खातीर माग्या मानसिका पिड्यान सांपडल्या खातीर माग्या वर्सान वर्सा बेड्डार लोळून बेड्डार असो बेडसोल जाल्या खातीर माग्या ल्हान भुरग्यां खातीर माग्या कितले लोकांक हाताखाली कामां जायना तांचे खातीर माग्या सगळ्या संवसारान कश्ट जाल्या बाबणेचे सगळे कश्ट उणे जावं दी सगळ्या समस्या जावन तो जेजू तांकां सुटका जोड दिवं दी म्हणून माग्या अर्गा तुका जेजू पदवी तुका जेजू सगळ्या तूं सुराय तुका कुडा जावन आसा विश्वासी जावन आसा आमच्या सगळ्या समस्या आमी तुज्या मुखार उबारता सगळे कश्ट तुका निवार जेजू तुज्या रक्तान आमी नितळ कर जेजू सगळ्या लायनी आसता पिडेस्ता ICU आसता हॉस्पिटलांत ऍडमिट जाल्ल्यांक ह्या आराधना तुज्या नदर लावन आसा कोणा ऑपरेशन करचें म्हणला कोणाचे पांय कट करचें म्हणला कोणाचे घाय पेकाराचे जो शुगर उणी जायना BP उणे जायना रातची न्हीद पडना असले सगळे पिडेस्ता आमी तुज्या मुखार उबारता तुजी पदवी तांच्या कुडीच्या विश्वानी वळून दी जेजू बापान सर पदवी दिला तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर जेजू तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर तुज्या भगवंत रक्तान तांकां नितळ कर जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान नितळ कर जेजू तुज्या भगवंत रगत तांचे वळून दी जेजू सगळ्या सांकळेतान सुटका लाभय सगळ्या सांकळेतान सुटका लाभय तुझ आसरो तुझ भरोसो तुझ जीव तर समस्ताय तुझेर आमी नदर लावन आसा जेजू आपोड जेजू अर्गा तुका जेजू पदवी तुका जेजू म्हज्या मोगाचें माग्या आयचे दिसा जेजूचेर आमी नदर लावया आमच्या भाग्यवान बापसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर सगळ्या बिस्पां खातीर सगळ्या आर्च बिस्पां खातीर सगळ्या याजकां खातीर धर्म भयण्यां खातीर सगळ्या डिकन्सां खातीर सगळ्या सेमिनरी शिक्षक ब्रदर्सां खातीर आमच्या पवित्र सभे खातीर सगळ्या इगस मतेन वावर करतल्या जण एकल्यां खातीर सोम्याच्या हातान समर्पित कर माग्या सोम्याची दैवी सकत जण एकल्याची देवानी बरी भलायकी तांकां लाभोवन दी तांच्या मिसांव कामां जैत बोळ भलायकी जण एकल्यां तो जेजू फावो करून दी म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर
हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. यावेळेला आमच्यामध्ये असताना फादर रॉक मायकल पश्चाताप शिकवण देऊन आराधन ते मंदिरून वर्तले. In book of Jonah, जोनाच्या पुस्तकांत we find the story of Jonah आमी पळयता जोनाची काणी. when God asked Jonah देवान जोनाक म्हळें to go to Nineveh. निनेवेक वच म्हणून. But Jonah पूण जोना did not obey the God's word. देवाचें उतर ताणें पाळूंक ना. And instead of going to Nineveh, आनी निनेवे वेच्या जाग्यार he started going to other side. तो दुसऱ्या सुवातेर गेलो. And God realized आनी देवाक तें कळ्ळें that Jonah was not listening to God. की जोना ताचें उतर आयकनातलो. He brought him back through the halfway. ताका पाटी हाडले ताणें कठीण And शिक्षा for दिवन. 3 days, आनी 3 दिसां he खातीर lived in the belly of a fish. एका व्हडल्या मासलेच्या पोटान तो रावलो. And then once again God commanded Jonah आनी उपरांत परत एक पुटी देवान जोनाक सांगलें to go to Nineveh. निनेवेक वचूंक फरमायलें. But Jonah was frightened. पूण जोना जायते भियेल्लो. He didn't know that how the people were going to react to him. तो नेणासलो की लोक काले सांगूंक का म्हणून. He thought ताणें चिंतलें that people might attack him. की लोक ताका लगाड करूंक का, They chase him out. ताका भायर धांवडोवन सोडूंक का. But still now believing the God's word, पूण तरी पूण देवाच्या उतरार पातयेवन obeying the God's command, देवाच्या उतराक ताणें पाळो दिवन he went to Nineveh तो निनेवेक गेलो. and he brought them the message of God. आनी थंय तांकां देवाचे संदेश ताणें दिले. The message of repentance. पश्चातापाचो संदेश That people should repent for their sins. की लोकांक तांच्या पातकां खातीर पश्चाताप Otherwise करचे. this country is going to be destroyed. ना जाल्यार हो देश नाश जातलो. And the king and the people आनी तो राय आनी लोक believed the God's commandment, देवाच्या उतराक ताणें सत मानलें came through the mouth of Jonah, जे जोनाच्या तोंडांतल्यान आयिल्लें. and they repented. आनी ताणें पश्चाताप केलो. Put the sackcloth on their bodies तांच्या आंगार गोणी वस्तू and घाले applied the ash, आनी ताणें सिंद लायली and they repented for their sins. आनी पातकां खातीर पश्चाताप केलो. And God, आनी देव who is the God of mercy and forgiveness, जो काकुळतांनी भोगसणेचो देव forgave आसा, their sins, तांची पातकां ताणें भोगशिली and then city was saved. आनी तो सगळो देश So we बचाव believe in जालो. the God of mercy and forgiveness, आमचो देव जावन आसा काकुळतीचो and He देव. gives us a chance to repent for our sins. आनी पश्चाताप करूंक अवकाश तो He आमकां gives a दिता. chance for us to repent for our mistake. आमच्या चुकीक पश्चाताप करूंक तो अवकाश दिता. Because whenever we sin, कित्याक आमी पातक करताना we go away from the grace of God. देवाच्या कुरपेतान आमी पयस वेता. We go away from the presence of God. देवाच्या हाजरपणांतल्यान पयस And the वेता. God who is loving, आनी देव जो मोगाळ आसा, the God who loves us so much, देव जो आमचो जायतो मोग He करता, wants us to come back आमी पाटी येचे म्हण तो because He आशेता. loves us कित्याक तो आमचो मोग and He करता wants us to be holy. आनी तो आशेता आमी He पवित्र wants us to be in जायचे. His presence. तो चिंता आमी ताच्या हाजरपणान आसीचे. As we have the example of Adam and Eve, जशें आमी पळयता आदाव आनी येवेक, they were in the company of God. ती देवाच्या हाजरपणांत आसली. They were in the presence of God. ताच्या सांगातान ती They आसली. could talk to God directly. देवा कडेन ती संभाषण They could करतली. experience the presence of God. देवाचे हाजरपण अनुभव They could करतली. see the God very clearly. देवाक स्पष्टपणे पळयतली. But once they sinned, पूण पातक करताना they went away from the God's presence. देवाच्या हाजरपणांतल्यान ती They did पयस not गेली. repent for their sins. तांणी पश्चाताप करूंक ना. And they were thrown out of the Eden garden. आनी एदेनाच्या त्या बागांतल्यान तांकां भायर घालो. And that's what sin does for us. आनी तेच पातक आमकांय Takes us करता. away from the Lord. आमकां देवातल्यान पयस सोडता. Away from the presence of the Lord. देवाच्या हाजरपणांतल्यान पयस Away from the सोडता. God's love. ताच्या मोगातल्यान पयस And we सोडता. are plunged into sin. आनी आमी पातकान पडूनच वेता. But God gives a chance for repentance. पूण पश्चाताप करूंक देव अवकाश He gives दिता. again and again chance to us घडये घडये आमकां अवकाश दिता. that we realize our mistakes, आमची सोकी आमी ओळखून, that we realize our sins, आमची पातकां आमी ओळखून that what घेवन sins we have done, की आमी कितें पातक आधारला and म्हणून repent for our sin आनी तांच्या खातीर पश्चाताप and करूं come back to the Lord. आनी देवा लागीं पाटी वचूं. What does repentance means? पश्चाताप म्हळ्यार कितें? In Greek, the word repentance means metanoia. ग्रीक भाशेन रिपेंटन्स पश्चाताप म्हळ्यार मेटनोया. Metanoia means change of life.
ताचो अर्थ जावन आसा जिणयेचें परिवर्तन. change of way of life, आमची जिणी जशी सारता तशें परिवर्तन. change in the direction of life. आमच्या जिणयेच्या वाटेन एक So परिवर्तन. whenever we are into sin, तर आमी पातकांत आसतना the repentance comes पाश्चाताप येता to change our way of life. आमची जिणी परिवर्तन So करूं. instead of going after the sin, तर पातकाच्या पाटी वेच्या instead of जाग्यार living in the life of sin, पातकाची जिणी जियोवच्या we जाग्यार change our life. आमची जिणी आमी परिवर्तन Not करता. only we change our life, आमची जिणीच न्ही but we detest for all our sins. पूण सगळ्या पातकातांनी आमी पयस We hate वता. the sin. आमी पातकाचो द्वेष We hate करता. the sinful life. पातकाच्या जिणयेचो द्वेष करता. And when we hate the sinful life, आनी पातकी जिणयेचो we द्वेष trust करतना in the mercy of God. देवाच्या काकुळतीन आमी भरवोस Because what I cannot do on myself, कित्याक म्हाका स्वताच हें करूंक जायना. I am seeking the help of God. ताच्या खातीर देवाची कुमोक हांव सोदतां. I am believing in the mercy of God. देवाच्या काकुळतीर हांव विश्वास I am trusting in the mercy of God. ताच्या काकुळतीचेर हांव भरवोस The दवरतां God who loves me, की देव जो म्हजो मोग the करता. God who wants me to be sinless, देव जो आशेता हांवें पातका विणे आसा the जे God who म्हणून. wants me to be holy. देव जो आशेता हांवें पवित्र आसा जे He will म्हणून. come for my assistance. तो येतालो म्हज्या कुमकेक. He will help me, तो म्हाका कुमोक करतलो. and I can live a sinful life, sinless life. आनी एक पातका विणे आसली जिणी हांव I can live a जियेतालो. joyful life. एक खुशाल बरी जिणी म्हाका I जियोंक can जाता. live a life in the presence of God. देवाच्या हाजरपणान म्हजी जिणी I म्हाका can be जियोंक close to जाता. God. आनी देवा लागीं हांवें लागीं I वचूंक can जाता. truly remain the child of God. सतत देवाचे भुरगे म्हाका जावंक जाता. And that's how, आनी तशेंच when Jesus began his public ministry, जेजून केन्ना आपली प्रचारण सुरू केलें before calling the disciples, शिसाक आपोवचे पयलेंच he says, repent and believe in the gospel. तो सांगता पश्चाताप करा आनी सुवातेन विश्वास करा. Mark chapter 1 verse 15. मार्क अवस्वर 1 वोळ 15 आमकां सांगता The kingdom of God is at hand. देवाचे राज्य लागीं पावला. Repent and believe in the gospel. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. मार्का प्रमाणे सुवार्ता अवस्वर 1 वोळ 15. तो म्हणटलो वेळ भरती जालो, देवाचे राज लागीं पावला. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. So that's how the God called for repentance, तशेंच देव आपयता पश्चातापा because he खातीर. knew the disciples are going to be part of the kingdom. कित्याक तो जाण आसलो ते शीस ताच्या रासाचे भागीदार And the आसतले. first condition for the part of the kingdom is आनी ताच्या खातीर जे पयले वस्त जावन that we आसा repent for our sins. की आमी पश्चाताप करीचे. We lead a sinless life. पातका विणे जिणे आमी जियेचे. And that's how Jesus invited the disciple आनी तशेंच जेजून शिसांक आपोवणे दिले and said, आनी सांगले repent and believe in the gospel. पातकी जिणी बदला आनी The बरी खबर kingdom of God is सतमाना. at hand. देवाचे राज लागीं पावला. We have the famous story of prodigal son. आमी पळयता वेचीक पुताची काणी. We know how he went away from his father, आमी पळयता कशें आपल्या बापयतान पयस took all the गेलो. property of his own, सगळे आपले आस्त बदीक व्हरून lead a very loose life. एक जायती खोटी जिणी तो He जियेलो. spent all his money in loose living, सगळे आपले पैसे खोटे जिणेन ताणें and होगडायले. when he lost everything, आनी सगळे होगडायल्ल्या उपरांत he realized ताका कळलें that I have done mistake. की हांवें सूख आदारल्या. I have committed sin. हांवें पातक आदारला. Now I need to go back to my father. म्हज्या बापय लागीं हांवें पाटी वसीचे. He not only realized that he has made mistake, ताका हेंच कळुना की ताणें that चूक he had केल्या, sinned, he has committed sin, की ताणें पातक केला. but he trusted in the mercy and love of God. बगार देवाच्या काकुळतीन ताणें पातयेणी दवरली. He trusted in the mercy and love of his father. ताच्या बापयच्या मोगान आनी That if काकुळतीर I go to my father म्हज्या बापय लागीं हांव वेता and I will जाल्यार say, हांव सांगतालो treat me one of your like servant, म्हाका तुज्या एका साकरा बरी पळय, one of your hired servant. तुज्या एका वर्त्या साकरा बरी पळय. And with his trust and mercy, आनी ह्याच भरवशान काकुळतेन he went to his father. तो आपल्या बापय लागीं गेलो. That's we read in Luke chapter 15 verse 18 to 19. तेच आमी पळयता लुका प्रमाणे सुवार्ता अवस्वर 15 वळी 18 आनी 19. हांव आतांच उठून म्हज्या बापय सरशी वेतां आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारले. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख.
So when we trust in the Lord, तर देवाचेर पात येताना, when we trust in the mercy of the Lord, ताच्या काकुळतीचेर पात येताना we come back to the Lord. आमी ताचे सरशी पाटी Because we येता. know that God is loving. कित्याक आमी जाणव तो We know मोगाळ, that God is kind. तो बरो. We know that God is forgiving. आमी जाणव तो भोगसणे दिता. And we repent for our sins and come back to the Lord. आणि आमी पश्चाताप करून ताचे लागीं पाटी And that is the येता. difference between the good person and the bad person. आणि तो एक व्यक्त जावन आसा बऱ्या आनी खोट्या मनशां मदें. That was the difference between Peter and Judas. तेच व्यक्त आसा पेद्रू आनी जुदासा मदें. Both committed sins, दोगांनी पातक आधारले, but Peter only could repent for his sins. पूण फकत पेद्रूनच पातका खातीर पश्चाताप केलो. Judas did not believe in the mercy of God. जुदासान देवाच्या काकुळतीचेर पात येवना. Judas did not believe in the forgiving power of God. देवाच्या भोगसणेचेर तो पात येवना. Judas did not believe in the love of God, देवाच्या मोगाचेर तो पात येवना. that his love is everlasting. की ताचो मोग जावन आसा His शाश्वत, mercies are boundless. ताची काकुळ जावन आसा And he शाश्वत, forgives us unconditionally. आनी तो कांयच लेखी नासतना आमकां He did not भोगशिता. believe. तो पात येवना. And he went and committed sin. He died. तो गेलो आनी थंयसर जीवघात करून तो मरलो. He committed suicide. ताणें जीवघात केलो. But at the same time, पूण त्याच वेळार Peter, पेद्रू, when he realized that he has denied Jesus, ताका कळतना की ताणें जेजूक he नेकार had केलो, committed sin. ताणें पातक आधारलो, He repented. ताणें पश्चाताप केलो. He repented. ताणें पश्चाताप केलो. He came out and cried aloud. तो भायर येवन जोरान रडूंक लागलो And the tears were flowing from his eyes. आनी ताच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळोवंक लागली. He was repenting for his sins. पातका खातीर तो पश्चाताप करनासलो And God forgave him. आनी देवान ताका भोगशिलें. Jesus forgave him. जेसून ताका भोगशिलें. That's we find in Luke chapter 22 verses 61 and 62. तेच आमी पळयता लूक अवस्वर 22 वळी 60:1 आनी 60:2. तवळ सोम्यान पाटी घुवन पेद्रूचेर दिश्ट घाली. आज कोंब्यान साद घालचे आदीं तूं म्हाका 3 पावटी नाकारतलोय. सोमयाच्या ह्या उतरांचो पेद्रूक उगडास आयलो आनी भायर वचून तो घडघड्या रडलो. Because we believe in the God of mercy. कित्याक आमी पात येता काकुळतीच्या देवाचेर. Peter believed in the power of Jesus. जेजूच्या सक्तीचेर पेद्रू That now पात येलो Jesus will forgive him. की जेजू ताका भोगशितलो. He repented for his sins. ताणें पातका खातीर पश्चाताप He केलो. cried aloud. तो जोरान रडूंक लागलो. He wept for his sins. ताच्या पातकां खातीर तो रडलो And Jesus forgave him. आनी जेसून ताका And भोगशिलें. later Jesus told him, आनी उपरांत जेसून ताका सांगलें, Peter, tend my sheep. पेद्रू म्हज्या बोकऱ्यांक सरे. He was rewarded for his repentance, ताच्या पश्चातापा खातीर ताका इनाम for मेळ्ळें. the faith that he had, ताच्या भावार्था खातीर, for the love for God, देवाच्या मोगा for खातीर, the love for Jesus. जेसूच्या मोगा खातीर Peter repented पेद्रून पश्चाताप केलो and Peter was awarded. आनी पेद्रूक इनाम मेळ्ळो. But at the other hand, पूण दुसऱ्या सुवातेर another disciple, Judas, दुसरो शीज जुदास committed suicide. ताणें जीवघात केलो. So that's how the love of God, तेच आसा देवाचो the मोग. forgiveness of God. तेच जावन आसा देवाची We काकूळ. need to repent for our sins. पातका खातीर आमी पश्चाताप करी सई. The word says, उतर आमकां सांगता Ibrani chapter 8 verse 12, I do not remember their sins. हांव ताची पातकां उगडास दवरिना. God do not remember our sins. देव आमची पातकां उगडास दवरिना. And book of Isaiah आनी इसायाच्या पुस्तकांत chapter 1 verse 18, अवस्वर 1:18 I do not remember their sins, even if their sins are red like crimson. रक्तांबळा बरी आज तांबडी तांची पातकाई हांव उगडास दवरचो ना. I will make them white like as a wool. आज दोवा बरी ती आज दोवी हांव करतलो. So that's how the God loves us. तसोच देव आमचो मोग He करता. waits for us आमच्या खातीर तो वाट that we पळयता can come back to Him की आमी ताचे लागीं पाटी and He can येवचे forgive our sins. आनी आमची पातकां तो As we भोगशितलो. have in the prodigal son story. जशें आमी पळयता वेचीक पुताच्या As the काणयेंत. son came, पूत पाटी येताना as the son returned, पूत बापाय लागीं father पाटी saw him from येताना the far
तो आज बापायन ताका पयसतान पळयलो and father ran towards the son. आनी पुता लागीं तो धांवून गेलो. Father ran towards the son. बापूय पुता लागीं So धांवून when we गेलो. repent for our sins, तर आमी पश्चाताप करताना our Father in heaven आमचो सर्गींचो is बाप also waiting for wide open arms. आज उक्त्या हातांनी आमची वाट Come back, पळयता. my son. पाटये म्हजे पुता, Come back, my daughter. पाटये म्हजी दुवे, All your sins are forgiven. तुजी सगळी पातकां Whatever भोगसली, your sins were there, तुजी कसलीय पातकां जावं, everything is forgiven today. ते सगळे आज हांव Come भोगशीता. and take part in the banquet. ये आनी जेवणान भागीदार सा. And therefore it's very important for us देखून आमच्या खातीर भोव that गरजेचें we आसा repent for our sins. की पातकां खातीर आमी पश्चाताप We are करीचे, sorry for our mistakes आमचे चुकी खातीर पश्चाताप and we return करीचे to the Lord. आनी देवा लागीं पाटयेचे. Return to the Lord, देवा लागीं पाटयेचे, trusting in His mercy and forgiveness. ताच्या काकुळतीचेर आमी पातयेवन. Now the repentance has 4 steps. आतां पश्चातापाचे 4 भाग आसात. The first step of repentance is ताचो पयलो भाग जावन आसा recognize. आमी वळखून घेवचे. The person recognizes तो मनीस वळखून घेता that he has committed sin. की ताणें पातक आधारला And then he takes the responsibility of the sin. आनी ताच्या उपरांत तो स्वताक सांगता That I am responsible for all the sins and the mistakes that I have committed in my life. की वय हे पातक केले ते हांवेंच. The second step is दुसरें जावन आसा regret. ताणें ताका कळचे की ताणें कितें केलां. The person is remorseful. ताका आज वायट लागता, Person is sorry. ताका आज वायट लागता. He is feel apologetic. तो चिंता की हांवें भोगसणें मागचे. He is sad तो आज दुखेस्त जाता for the kind of sin he has done. कित्याक ताणें पातक केला. And then he reaches to the third step, आनी उपरांत आमी तिसऱ्या भागाक वेता. resolving. खंयसर आमी ताचें समाधान The person करता. resolve तो मनीस वचून ताचें समाधान that I will करता never commit sin again. की हांव परत आतां पातक करचो ना म्हणून. Not only tomorrow or the next week, पल्या व दुसऱ्या हफ्त्यांतच but for न्हय, the life he makes the resolve. बगार संपूर्ण जिणये खातीर तो He आतां makes the निश्चय करता. resolution तो आतां एक निश्चय that करता I will keep away from all the sins. की हरलीक पातकांतल्यान हांव पयस I रावतलो. will keep away from all the evil things in my life. म्हज्या जिणयेंत सगळ्या खोट्या वस्तूंतल्यान हांव पयस रावतलो. And then come the fourth and the final stage, उपरांत येता चवथो भाग restitution. जी जावन आसा आमची भरतीपण. He pays for the mistake he has done. जे कितें ताणें केलां ताचे खातीर तो भरती It's not करता. only the simple word of just saying sorry ते फकत येस न्हय की तो or भोगसणें please मागता. pardon me, बगार तो फकत सांगता म्हाका but भोगोस म्हणून, something more the person does. पूण ताचे काणी वर्ते तो करता. That whatever the mistake he has done, जी ताणें चूक केल्ली, whatever the sin he has committed, जे कितें पातक ताणें आधारले, accordingly he makes the restitution. ताकाच तो भरती करून दिता. As we find in the story of Zacchaeus, आमी पळयता जाकेवाच्या काणयेंत. Luke chapter 19 verse 8, लूक अवस्वर 19:8. when Zacchaeus was forgiven of his sins, जाकेवाक ताची पातकां भोगसल्ली त्या दळा. he said, whatever if I have cheated someone, I give them half. तो सांगता हांवें कोणाकी आज कांय केलें जाल्यार हांव अर्दे पाटी दिता. And then all his property आनी सगळे आस्त बदीक he gave to the people whom he had cheated. कोणाक ताणें लुगाड केलो तांकां तो दिता. लुका परबणे सुवार्ता अवस्वर 19:8. पूण जाकेव सकडा हुजीर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां. आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां. So until we complete the restitution, तर आमी भरती करता मुसर, until we undone our mistake that we have done, आमी केल्ली चूक ते परत आमी सुधारता मुसर, until we undo the mistakes and the sin that we have committed, आमी चूक केल्ली ताणें केल्ल्या नातले बरी आमी करता the मुसर, process of repentance is not complete. ते पश्चातापाचे संपूर्ण जायना. So it begins from recognizing that I have committed sin तर ते सुरू जाता आमी ओळखून घेवंक की आमी पातक केला, and ends with the restitution, आनी ते अखेर जाता आमी त्या पातका खातीर भरती करची. undoing the sin and the mistake that we have done. आमी जे केल्ले ताका आमी सुधारचे. And then from there the God takes over. आनी थंयतावन देवच मुखार He व्हरता. takes it further तो थंयतावन ते मुखारसून व्हरता and he grants mercy and forgiveness. आनी आमकां काकुळटांनी भोगसणें दिता. God is compassionate and loving देव जावन आसा दयाळ आनी and मोगाळ, he forgives our sins. आनी आमची
माझी पातकां तो what बक्षिता I need म्हाका जे गरजेचे to repent for my sin, म्हजे पश्चाताप करूंक and the God will bless us. आनी देव आमकां बेसांव दिता. जण एकले आमी दिमे घालया ह्या जाग ह्या स्वातर आम्हा सर्वां खातीर आमचे खातीर मागतालो. God, a loving Father, who is merciful and forgiving. Whatever sin that we commit in our lives, you are compassionate and kind, and in your mercy you forgive all the sins. We pray for all the world, for all the people, those who are in sin, living the life in sin. Lord, we pray for the forgiveness. Give us the heart of repentance, that we are to become truly sorry for our sins, and we come back to the Lord. Often at times in our world, we go after the world. We go after the pleasure of the world. We go after the power of the world. But we realize, Lord, that you are the only one. You are the only true Lord. You are almighty and powerful. We ask your pardon, Lord. We give us the heart of repentance, as Peter repented for his sins. We also ask us to give the grace so that we repent for our sins. We place before you all world, all people, those who are suffering, very especially the youth, those who are living in the world, those who are finding difficult, lot of temptations, lot of difficulties that we face in our life. We pray for everybody, especially those who are suffering for any kind of sickness, any sickness of heart, sickness of kidney, and all that physical ailment, spiritual ailment, psychological ailment. We bring to you, Lord. We bring them to you, Lord, because you are mighty, you are powerful, you are healer, Lord. You can heal them. You have power, Lord. You only can heal them. सगळे आमचे तकले बागोय निमाणे बेसांव आमकां सगळे तयार करा. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. प्रायज जालाड म्हज्या मोगाचें आयचे सदैवाक आज आमी अर्घ येता आसतना परतून दुसरें अनाउन्समेंटींग आसतलें हांगा सोमारा मंगळारा बुधवारा ह्याच सोमारा फाल्यां सोमार मंगळार बुधवार हांव आनी फादर फ्रँकलिन डिसोजा पडुकोणे इगर्जेंत सोमार मंगळार बुधवार थंय रिती घेवन आसा. कोणाकीय त्या सुवातार आसल्यान तुमकां येवंक जाय. तुमी येवयेत. जण एकला तुमकां आशिर्वादाची सांज फावो जावं दी आनी 4 टेस्टिमोनियां परतून आयकायत आमी ह्या वेळार. I am from Udupi and I want to give a testimony. I had severe chest congestion, fever, headache, cold and allergy. It was so severe, not possible for me to bear. So I sent a petition to Brother Prakash. He shared words of God, Psalm 121:7 and Psalm 30 verse 2. I continuously repeated the words of God. After 2 days, I completely recovered. All praise and glory to Lord Jesus Christ who healed me. Thank you, Father. Thank you, Jesus. And thank you, Holy Spirit. Praise you, Father. Praise you, Jesus. Praise you, Holy Spirit. And also I thank Brother Prakash and his team who prayed for me. Thank you. Arkan to kasamihan Jesu, oglap to kasamihan Jesu.
म्हजें नांव फिलोमेना ब्रॅक्स हांव ओमजोरच्यान उलयतां. हांव म्हज्या बायेची साक्स दिवंक आशेतां. तिका आदल्या म्हयन्यांत तिका कोरोना पिड्यार जावन म्हणजे मरणाच्या तणेर पावुल्ली आनी आमी त्या वेळार ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें आनी तांच्या कुटुंबाक रिपीट करूंक सांगलें. आमी म्हणून आसले देवाचें उतार आनी तिका देवान त्या मरणाच्या पासांतान तिका राखून आनी सांबाळून व्हेलें. त्या खातीर आमच्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमया जेजू, ओळाप तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, मान तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या डिवायन मेर्सी ग्रूप मेंबर्सांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव बँगलोरतान उलयतां. म्हाका एक टेस्टमनी दिवंक आहलें. म्हजी मामी बरी आसूंक नासलेली. तिका मस्त हुशार आसूंक ना. तिका जोर आहलो आनी तिणें 3 o'clockचे प्रेयर आयकून तिजो जोर समा जालो. हांव देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदराकी थँक्स म्हणटा. मम्मीक तें प्रेयर आयकून समा दिसलें. हांव एवलीन उलयतां. नातवाची आनी भावाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. नातवाक काळोख पडटना खोंकली सुरू जाली. आमी डॉक्टरा कडेन व्हेलो. डॉक्टरान सांगलें ताका थ्रोट इन्फेक्शन आसा, एडमीट करचें म्हणून. हांवें तक्षण ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो आनी आमी आनी आमच्या कुटुंबाच्यांनी रिपीट केलें. एक हप्तो जाल्यार ही खोंकली सोमार रावोंक ना. परतून सांगलें डॉक्टरान एक हप्तो चड रावोचें म्हणून. पूण आमी देवाचेर पांचणी दवरली आनी डिस्चार्ज करून घरा हाडलो आनी ताका मागण्यार दवरलो आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी ताची खोंकली कंप्लीट गूण जाली आनी तो हुशार जालो. हे देव व्हडलें आजाप केल्ल्या सुम्या देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. अर्गां जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू. आनी तशेंच ताचे खातीर मागिल्ल्या चोर कुटुंबादारांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच म्हज्या भावाक राती न्हिदलो उठ्ठाना प्रेशर आनी शुगर चड जावन अनकॉन्शियस जालो. ताका हॉस्पिटलाक गेलो. तो कोमान आसलो आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलो आनी आमी तो कुटुंबाच्यांनी आमी रिपीट केलो आनी ताची पुरा टेस्टां जावन तो एका हप्त्या भितर बऱ्या रितीन घरा येवन पावलो आनी आतां तो बरो आसा. हे देव व्हडलें आजाप केल्ल्या सुम्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आनी तशेंच डिवायन मर्सी मागण्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.